मोगाच्यान आमी वर्त्या संतोशान आसा कित्याक म्हळ्यार पवित्र आत्म्याची परब पेंतेकोस्ताची परब आमचे बे प्रत्येक जावन कोरोना व्हायरसात न्हू आमकां ह्या दिसांनी लागिल्ले फाटल्या थोड्या तेंपात न्हू कोरोना व्हायरसाचें पवित्र आत्मा खंडीत काडटलो म्हणली उर्बा आमचे थंय दिसून येता देखून ह्या पवित्र आत्म्याच्या फेस्ता दिसा पेंतेकोस्ता दिसा आमी ते आचरण करून संभ्रमण आचरण करूंक आमी आयतीन जाताना आमचे थंय एका तरेचो उल्हास संतोश आनी आमच्या तोंडार केदाळा एका तरेचो आनंद दिसून येता आमची काळजां संतोशान भरल्यांत मनां उल्हासान आसात पवित्र आत्म्या जावन दी अर्गां आनी वगलाप मगाच्यान पवित्र आत्मा कोण पवित्र आत्मा कोण आमकां थोड्या जाणांक आमकां क्रिस्तांवांक पवित्र स्नानांत आमकां पवित्र आत्मा मेळ्ळा आमचे थंय आयला पवित्र आत्म्याचें देणें मेळ्ळां म्हणलें कळीत ना वय मगाच्यान थोड्यांक कळीत ना आनी थोड्यांक कळीत आसल्यार पवित्र आत्मा कोण म्हूण कळीत ना पवित्र आत्मा कोण म्हणून कळीत ना कोण कशें काम करता तो म्हूण आमी तांकां आमकां कळीत ना ताणें रास करचें म्हत्वाचें म्हज्या काळजान ताणें रास करचें कितलें म्हत्वाचें ताणें म्हजें थंय रास करचें हें म्हत्वाचें हें गरजेचें कितली गरज व्हेरी व्हेरी इम्पॉर्टंट ताणें म्हजें थंय रास करचें हें आमकां कळीत ना ताणें म्हजें थंय रास करचें म्हणलें विशयत आमकां मस्तू जाणांक गुर्तू ना कळीतच ना पवित्र आत्म्यान हें जें म्हजें थंय रास करचें आनी पवित्र आत्म्यान म्हजें थंय कामां करचें पवित्र आत्म्यान ताचीं कामां म्हजें थंय करचें ताचीं कामां ताचीं म्हजें थंय करचें देवान म्हाका हें मांडावळ दिल्या आनी ती मांडावळ रुपीत करचें रुता करचें तें पवित्र आत्म्यान करचें मांडावळ ताची पवित्र आत्म्याची देवान दिली मांडावळ आनी पवित्र आत्मा काय करता म्हळ्यार ती म्हाका देवान दिल्लें प्लॅन तें जारी करता आतां तें घराचें प्लॅन आर्किटेक्ट दिता आनी कॉन्ट्रॅक्टर काय करता त्या प्लॅना प्रकार कांबे घालून घर सोबीत तयार करता एका वर्सान तशेंच आमकां देवान हें प्लॅन जालां हांवें कितें जायचें कशें शिकायचें खंयचें शिकायचें कसले लिसांव शिकायचें खंय पुरा शिकायचें खंय वचून पावचें म्हणून आनी हांवें कितें करूंक तें लिसांव करन म्हजेंत बरेंपण पळोवंक हा गी ह्या देवपर्जेची देवाची पवित्र सभा बांदून हाडूंक हा गी पवित्र सभेचो एक घट्ट खांबो हांवें जावंक हा गी म्हूण हर एकलो आमी पवित्र स्नान मेळ्ळो पवित्र सभेचो एक खांबो तें आमकां आमच्या जनाना वेळार सांगता तूं पवित्र आत्म्याचो सांदो आनी खांबो म्हूण आनी मरणा वेळार आमी आमच्या त्या मागण्यांत आयकूंक मेळटा पवित्र आत्म्याचो तो सांदो आनी एक खांबो म्हणून पवित्र आत्मा आमी पवित्र सभा घट्ट जावची हर एकल्या क्रिस्तांवा वरवीं एकल्या दोगां वरवीं न्ही हर एका क्रिस्तांवा वरवीं कित्याक हर एकल्या थंय पवित्र सभा बांदून हाडचो पवित्र आत्मा रास करता पळय ह्या पवित्र आत्मा ह्या भिवकऱ्या शिसांचेर आयलो भियेल्ल्या त्राण नातिल्ल्या बोळ नातिल्ल्या मोतीची गटाय नातिल्ल्या आनी शिकाप नातिल्ल्या जाणवाय नातिल्ल्या भियान भितर कांपण नाशिल्ल्या शिसांचेर पवित्र आत्मा आयलो आनी कितें जालें आमकां समज स्वस्थ कळयता कितें जालें गे म्हूण ते पवित्र आत्म्यान तांचें भितर बांदून बागील घाल्लें दार घाल्लें तें दार ताणें उक्तें गेलें कुडाचें दार उक्तें गेलें दुसरें ताणें खाल केलें तांचें काळजाचें दार उक्तें गेलें बें दोंडयलें धैर्य उमेद काळजान भरली संतोश आनंद जेजू खातीर प्रसार करचें एक उमेद संतोश तांकां तशें आनी तें तांचे थंय आयलें तांची मोडां उक्तीं जालीं एका तरेचें तांकां देव आमचें कमिटमेंट बद्दती हें खरें आमी करचें हें आमचें काम म्हणून तांकां वळखूंची मोत जनवाय आयली आनी तें उलयतना ओली जनवाय भायर येता गी चिंतूंक नजो सांपेद्रूचें पयलें पत्र दुसरें पत्र तुमी वाचा मोगाच्यान सांपेद्रूचें पयलें पत्र दुसरें पत्र वाचल्यार आमकां कळीत जाता कितलें पावरफूल उतरां तो सांगता आपोस्तलांच्या धर्माच्या कर्त्यान सांपावलाचे की सांपेद्रूची ती थियोलॉजी म्हणटा आमी ती बळादीक ताची ती वॉकॅब्युलरी म्हणटा तें वापरची उतरां कितलीं म्हत्वाचीं ती थियोलॉजियान सांग समेत आटापूंक जायना थोडीं तितली ती बळादीक आनी ती उतरां तेच्या तोंडांतल्यान कशीं आयलीं ती पवित्र आत्म्या वरवीं आयलें देखून मोगाच्यान आमकां पवित्र आत्म्यान म्हजें थंय काम करची गरज पवित्र आत्म्यान म्हजें रास करचें गरज काम करचें ताणें म्हजे मुखांतर काम करचें पवित्र आत्म्यान काम करूं सोडिचें तो काम करता हांवें ताका म्हजे हात म्हजे पांय म्हजें तोंड म्हजे दोळे म्हजे कान पवित्र आत्म्याक दिवची मोत आनी काळीज ताका दिल्ल्या तक्षण तो म्हजे मुखान ताचीं कामां करून येता मदर तेरेसा म्हणटा हांवें केल्लें न्ही पवित्र आत्म्यान केल्लें म्हणून
सगळ्या संवसारार इतली शिशुभावना बांदून आनी इतली अनाथाची घरां बांदून तिणें ते सोम्याचे राज पळय सभा विस्तारली तिणें सांपावलान केल्या बरी केलें. हर एका देशांत संवसारान कितले देश हर एका देशांत गांवांनी ताणें पळय तातूंत तांकां आपणयलें आनी पळय तातूंत तांकां तिका आपणयलें आनी सगळ्या इतल्यान तिची घरां आसात. ती म्हणटा हांवें केल्ली न्ही ती पळय तातूंत म्हणटा हांवें ताका म्हजे हात म्हजे पांय म्हजें तोंड म्हजें काळीज हांवें ताका दिलें ताणें म्हज्या मुखांतर ताचें कामां करून काडयलीं म्हणून. ते आमी कुटां बांदूंक कुटां कितलीं कुटुंबां पळय तातूंतच्या स्पिरितान म्हण आमी बांदून हाडल्यांत. कितलीं कुटुंबां तुमचें कुटां आयकतालें कुटां पळय तातूंत बांदून हाडलें. तुमचें दिसल्यार तुमी कशें हें कुटां बांदून हाडलें म्हाका कळीत ना. हें पळय तातूंतच्यान काम तुमी म्हणटात मदर तेरेसान म्हणल्या बरी आसिसीच्या सांत फ्रांसिसान म्हणल्या बरी. तशें देखून पळय तातूंत आमी आमी आमच्या जिणेंत रास करूंक आज येवकार मागया. पळय तातूंत ये पळय तातूंत म्हणजे कंतार आमी आयकता वता पळय तातूंत ये म्हणून हें कंतार आयकतना रास करूंक ये म्हणून आमी आयकता म्हजें तें सगळें कंतार आयकता एकच म्हणया म्हजें तें काम कर म्हजें तें रास कर म्हजें तें काम कर म्हजें तें रास कर म्हणून आमी म्हणया.
घटायती दिताय सांगली भियाच्यो आमच्यो सर तुटयताय काळजा मनाक तूं घटायती दिताय सांगली भियाच्यो आमच्यो सर तुटयताय दैराच्या स्पिरितान बळवंत तूं करताय क्रिस्ताची साक्षी जावन आमकां बदलताय ये पवित्र आत्म्याये नव्यान आमकां अभिषेक करूं भर आमकां तुज्या आत्मीक फळांनी नेटय आमकां तुज्या कृपा देण्यांनी ये पवित्र आत्म्याये धरून आमचे हात आमकां तूं चलय वाडोवन येवच्यात आमी त्या निस्वार्थ मोगान धरून आमचे हात आमकां तूं चलय वाडोवन येवच्याक आमी त्या निस्वार्थ मोगान जावच्या खातीर आमी तुवें येवजिल्ले बोध करपी शिवोन आज तुज्या देण्यांचो ये पवित्र आत्म्याये नव्यान आमकां अभिषेक करूं भर आमकां तुज्या आत्मीक फळांनी नेटय आमकां तुज्या कृपे देण्यांनी ये पवित्र आत्म्याये मगच्यानो पळयतात कोण पळयतात थोडे फावटी आमी फोर्स म्हणटा एक सकत पळयतात सकत तशें अशें म्हणटा पळयतात सकत म्हणटा ना तो एक जण पळयतात कोण म्हणल्या तक्षण एक जण तो पळयत तिसरो जण तो एक जण पळयत तिसरो जण आनी तिसरो जण म्हण कशें कळटा तो बापा पुता संगी संवसाराच्या रचनेत संवसार रचुल्लो आमकां रचल्लें देव बापान देव पुतान आनी पळयतात सांगत पवित्रिंदादीन हें कशें कळी जाता आमकां हें कशें कळी जाता हें कळी जाता मनशाक आमच्या सारक्याचो रश्या म्हणून देव म्हणटा मनशाक आतां मनशाक रसया सगळो संवसार रचून जाल्ल्या उपरांत झाडां आनी उदक ताच्या उपरांत माती आनी ताच्या सगळी रचून जाल्ल्या उपरांत देव म्हणटा काय म्हळ्यार आतां निमाणें आमच्या सारक्या म्हज्या सारक्याचो म्हणलो जाल्यार बाप एकलो जातालो आमच्या सारक्याचो म्हळ्यार देव बाप देव पूत देव पवित्रात्मा ते गाणी मेळोन आमच्या सारक्याचो नाजाल्यार म्हज्या सारक्याचो तुज्या सारक्याचो ताच्या सारक्याचो म्हणलो जाल्यार म्हज्या म्हणलो जाल्यार बाप तुज्या म्हणलो जाल्यार पूत ताच्या म्हणलो जाल्यार पवित्रात्म्याच्या जात्या तशें जात्या देखून बाप म्हणटा काय वता आमच्या सारक्याचो म्हळ्यार अळे तो एक जण पवित्रात्मा एक जण देवातें ते एक जण देव बाप देव पूत आनी पवित्रात्मा तो एक जण तो एक व्यक्ती जण पर्सन तो देखून उत्पत्ती ग्रंथांत पहिलो अध्याय 20 आनी श्लोक पहिल्या अध्यायांत कळटा पवित्रात्मा आसुल्लो आरंभात आसुल्लो आनी तो एक जण पवित्रिंदाचो एक जण म्हणून आमकां सारकें कळटा तशें दाखयता दुसरें खालें म्हळ्यार निमाण्या ब्रेस्तार दिसा जेजूशी सांगता जेजू जुवांच्या मंजेलांत 14, 16 आनी 17 16 आनी 17 आपुरबायचे दोन श्लोक ते वय 14 अध्यायांत 17 श्लोक 18 श्लोक ते मुगाचे कणकणेचे आमी 14 अध्याय सांजोच्या मंजेलांत म्हणटा तुमकां तो सांगता हांव येता आनी संवसाराक तुमी वसा सगळ्या संवसारावर वसा म्हजी स्वार्था प्रगट करा म्हणटा म्हजी स्वार्था प्रगट करा वय मावल्यां पवित्र वांजेलाची मावल्यां सगळ्यांतल्यान दिया म्हणून मोग सेवा
नीत न्याय नीत आणि या सगळ्या संसारार दया बक्षाणे या सगळ्या संसारात दिया पवित्रात्म्याचे मौल्यान दिया. एकामेका मोग करा, एकामेका बक्षिया, एकामेकाची सेवा करा, एकामेका आधार सुधार आधार नसल्यांक आधार दिया, कष्ट तेल्यांक तुम्ही कुमोग दिया. ही सगळी जेजूची स्वार्था सगळ्यातल्यान दिव. सर्गाच्या रागे पावला पाताक रडा म्हणलें आणि देवाक स्वीकार करा म्हणलें. देवाक स्वीकार करा, पाताक रडा. देवा थंय तुम्ही सोड मान गौरव भक्ती दाखया, हे सगळ्या संसार वचून तुम्ही तिडसिया आणि तुमची पाताक रडा म्हणलें. स्वार्था सगळ्यांक तिडसिया म्हण जेजू म्हणटा. ही स्वार्था तुम्ही वरन वचा म्हण सांगतना थंय ते भियेतात आमी खाण करचें, जेजू येता खंय म्हणून. देखून जेजू म्हणटा तुमकां अनाथ सोडून वचना, म्हज्या जाग्यार पवित्रात्म्या धाडटा. तुमकां अनाथ करना, हांव अनाथ बिलकुल करना. तुमी अनाथ जावंक हांव सोडिना. तुमकां एक माजात दार हांव धाडटा, हेल्पर कुमो करतलो. तुमकां कुमो करतलो, हे कुमकेदार कुमो करतलो. कुमक धरून तुमच्या सांगात आसतलो. कशें हांव तुमच्या सांगात आसा गे, देव म्हळ्यार आमच्या सांगात आसा म्हणून. इमानुएल आमच्या सांगात आसा, सदांच आसा म्हणून. आतां जेजू येताना पवित्रात्म्या दिवन येता तो. पवित्रात्मो तिसरो जावन आमच्या सांगात आतां ह्या घडी आसा. हर एक आमच्या कुटुंबांत आहा तो. कुटुंबांत हेर एकल्याच्या काळजांत तो निवास करता वय. आणि सदांच तो थोड्या टायमाक मात्र न्ही, सदांच आमच्या सांगात तो आसा. सदांच हर एक दिसा एवर अँड फॉर एवर अँड एवर आमच्या सांगात आसच्याक तो पवित्रात्मा आमकां हेल्पर दिता. तो हेल्पर थोड्या टिमात हेल्प करता, थोडे करिना हेल्प करिना की हेल्पर तो निरंतरी आमच्या सांगात आसा. निरंतरी आमच्या सांगात आसा. तावय देखून तुमकां निर्गती बरी हांव सोडून वचना म्हणटा जेजू. तर पवित्रात्मा कोण आज आमकां पवित्र सभे कोण? पवित्रात्मा आमचो लीड करतलो, चलयतलो. लीडर आमकां मुखार व्हरतलो वय. आमचो जननायक आमकां चलयतलो तो. मुखेल जावन आमकां मुखार चलयतलो. मुखार चलोवचो मुखेली. लीडर आमचो तो लीडर. मागीर टिचर शिकयता तो. टिचर तो आमचो शिकोवनदार तो शिकयता आमकां शिकयता देवाचे सत, देवाच्या राजाचे सत, पवित्रिंदादीच्या विशयांत तो कोण म्हूण जाणा जावंक. जेजू कोण त्याचे गुण कळले, त्याचे नाट्य कळले. बाप कोण त्याचे गुण कळले, त्याचे नाट्य कळले. तो स्वभाव कळलो, तो बापाचो मनोभाव कळलो म्हणून तो शिकयता. ताका तूं टायम दिल्या वेळार पवित्रात्म्याक टायम दिजे, गमान दिजे, वेळ दिजे. आमी पवित्रात्म्याक वेळ दिजे वगेत आणि गमान दिजे आणि आमची आशा दिजे. आणि त्या वेळार तो पवित्रात्मा आमकां शिकयता. देव कोण गे म्हणल्यार आमकां शिकयता. पवित्रात्मा आमकां शिकयता. लीडर टिचर. मागीर आमचो बुजोवनदार तो आमचो शिकोवनदार माती शिकयता, माती आमकां बुजयता. कश्ट दूख आयल्या वेळार बुजयता तो. आधार दिता. सपोर्ट करता तो. सपोर्ट करता आमकां एक चूर चूक जाल्यार सकयल घालना. सपोर्ट करता. परतून उब्या रावन बरें काम करूंक मुंदर सोंगू बरें करूंक प्रेरण दातार सपोर्टार तो बुजोवनदार. अशें आमकां तो जावन आसा. बुजोवनदार आमकां सपोर्ट करतलो तो जावन आसा. ताचें आजारपण आमी बगल्या वेळार आमकां तो देव बाळांक करता. आमकां देवाचीं बाळांक करता. तो आसल्या तक्षण आमी कोण जाता? देवाचें बाळ. ह्या संवसाराचें बाळ न्ही. आमी संवसाराचे मनीस न्ही. हर एकलो आमी भोवतीच म्हणलो पवित्रात्मा आमचे ते रास करता जाल्यार आमी देवाचीं बाळां. आमकां देवाचें बाळांक करता. देखून पवित्रात्मा आसा गे आमचे ते आसा म्हूण आमी जाणा जावचें म्हणलें मस्त गरजेचें. आमी हर एकल्या क्रिस्तांवांनी जाणा जायचें पवित्रात्मा म्हजे ते निवास करता म्हणून. देखून तो पवित्रात्मा म्हजे ते निवास करता. म्हाका देवाचें बाळांक करूं. आमकां हर एकल्यांक तो देव पवित्रात्मा आयला वयता. सर्गीत जावन आयला. पवित्रात्मा सर्गीत जावन आयला आमकां देव बाळांक करूं. पवित्रात्मा सर्गात जावन आयला. तो सर्गात जावन आयला आमकां देव बाळांक करूं. देखून आमी देवाचीं बाळां आमी. प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया. हें गीत आमी गायतना आमकां कळोवन दी पवित्रात्मा आमचे थंय रास करता आनी तो पवित्रात्मा आमकां देव बाळांक करता. तो आमचो लिडर. तो आमचो मुख्य लिडर. आमकां मुखार चलयतलो, मुखार व्हरतलो. देवाचें मांडावळ आमचे थंय जारी करतलो आनी आमकां मुखार देवाचें मांडावळ जारी करून मुखार चलयतलो. तो शिकयतलो. स्वताच्या विशयांत बरें करूंक आमकां कशें करचें, बरें कशें कुटुंबांत वाडचें शिकयता तो शिकोवनदार, तो बुजोवनदार आनी तो आमकां सांबाळणार हे सकडी. आनी तो आमच्या सांगात आसा म्हूण आमी वळखतना आमी देवाचीं बाळां जाता. आमकां तो देवाचीं बाळां करता. सदांच आमच्या संगी आसा म्हणलें बसवणी तो पाळटा. देवान जेजू म्हणलें सदांच काल तुमचे सवय आसतलो म्हणून. मत्याच्या एवंजलांत 28-20 20 आनी 8-20 सांगता. जेजू म्हणटा सदांच काल तुमचे सवय आसतलो म्हणून. बसवणी दिता. हांव आसा तुमच्या सांगात म्हूण सांगता. वय हांव बसयता तुमकां सदांच काल तुमचे थंय आसा. ती बसवणी पवित्रात्मा जारी करता. तो ससनाचे आसना आमच्या सांगात आसा.
आतां जेजू म्हज्या सांगात पळयतात म्हजे सैं आसा, म्हाका देवाचें बाळांक करता, तो म्हाका कुटां बांदूंक चलयता, बरें करूंक आदार दिता, कश्टांत म्हाका कश्टान नश्टान बुडिल्ल्या वेळार म्हाका तो बुजयता, परतून जैताच्या वाटेक हाडटा म्हणली चिन्नांनी हें कंतार आमी आयकया. उडा स्टोरया एक खालें म्हळ्यार आमी थोडे पटी आमच्या बळान करता गी या पळयत्यात्म्याच्या बळान करता. थोडे पटी म्हणटात म्हजे कडेन आमचे कडेन सांगतात म्हाका आनी जायना,
हांव सोडून खंय वेता म्हणून म्हाका जायना म्हजें कुटाम चलोवंक म्हाका जायना म्हणून. थोडी म्हणटात हें काम करूंक जायना हांव सोडटां काम सोडटां म्हणून. घरा मस्तू कस्ट आसल्यार तांकां म्हणटा हें काम करूं म्हजें न्ही जायना, हें काम करूं म्हजें जायना म्हणटात. हें काम करूं म्हजें न्ही जायना, हें म्हजें न्ही जावचें काम न्ही म्हणून. ते कितें दाखयता तांचे थंय पळयतात तांचे थंय पळयतात सरयता म्हणनी म्हजें सगळें काम हांवें चलोवचें, हांवें करचें, म्हज्या बळान करचें म्हणून. थोडे आमी काम करता वय म्हजें काम तें काम हें काम कावन्सिलींग तें पुरो इतलो लोक येताना फाल्यां म्हाका कावन्सिलींग करूंक जाता गी म्हणून. म्हज्या प्रोफेसरान म्हणलें म्हाका ताका हांव पाद्रा म्हणून कळीत नासलें. युनिवर्सिटीन ते क्लिनिकल सायकॉलॉजी शिकताना म्हजो प्रोफेसर म्हणलो आमकां थंय दोगां जाणां स्टुडंटां दिल्लीं नर्सां खंयची ती सर्वाली नर्सां हाडली आनी तांणी ते प्रॉब्लेमां बरोवन दिल्लें तांणी ट्रेनींग करता आनी आमचे हरशीं आमकां ती मानसीक पिड्या सोदून काडूंक जाता गे म्हणून एक बेश्टे नर्सांक ती बसयतात आनी तांकां तांचे प्रॉब्लेम आमचे कडेन सांगचे बरें करचे. तांचे प्रॉब्लेम मागीर कळून प्रॉब्लेम गे म्हण आमी सोदून काडचे. ते कशें आयिल्लें प्रॉब्लेम गे तांकां आतां न्हीद पडना म्हूण सांगतात, तोंडार रूच ना न्हीद पडना म्हणून. ती आमी सोदून काडचे कित्याक गे म्हणून. हांव घडये घडये सब घालून हात धुतां घडये घडये काल्याक म्हूण गुंतना हांव हात धुवचे ते काल्याक म्हूण कळना. मागीर जेवताना घडये घडये स्वच्छें तांदूळ पिन्नासा गे म्हणून हरयपटी आमी पिन्नासा तर कोणा पळयलें ना पिन्नासा कसली पिडा ही म्हूण सोदून काडूंक आमी. आनी ती पिडा थोडी पळय जेवताना बसून शीत उस्तूंचे जेवंक बी येता तांदूळ पिन्नासा आमी सिरकाता म्हणून पिन्नासा म्हणून. एकली तिच्या घोवाक वाडीचे जाल्यार तितले एक शीतकान प्लेटीन घालता म्हूण म्हणाली ती. एक शीतकान प्लेटीन घालता खंय म्हणीत हांव सुय आसा गे म्हणून सुय पडल्या म्हणून शीतान सुय पडून कोणा शिरकाल्लें तिणें खंय पळयलें म्हज्या न्हवऱ्याक कितें जाता म्हणून आनी पिन्न आसा गे म्हणून तशें पुरो भारी बी येतात असलें पुरा हें आसा गे म्हणून आमकां पळोवंक शिकयता आसा. तें कावन्सिलींग करतना प्रोफेसर रावन पळयता थंय तो बैलो खंय थंय आयलो वळखून व्हडलो प्रोफेसर तो वय आनी तो इनवॉन्स तो प्रोफेसर तिका प्राय बंद जालो बरो मनीस बरें शिकयतालो तो. आनी म्हाका बसून तें करता थंय रावल्लो तो एकदां 15 मिनटां रावता तो थंय रावन पळयता आनी म्हणून तो सगळ्यांक पळोवन आयिल्लो आनी म्हाका तो तांकां गुंतून हांव पाद्रा म्हणून म्हज्या कांद्याचेर बुजांचेर हात दवरले ताणें आनी म्हणलो एक दीस तूं बरो कावन्सिलर जाताय म्हणून, तूं बरो कावन्सिलींग करताय, तूं बरो क्लिनिकल थेरपिस्ट जाताय एक दीस म्हणलो तो. म्हाका मस्त खुशी जाली वय. मागीर ताचे कडेन कित्याक म्हळें म्हणून निसारजे म्हणून कित्याक तुमी म्हळें म्हणून त्या प्रोफेसर वचून निसारजे म्हणून म्हाका मस्त आशा आसली पूण जावना ते एक 8-5 दिसांक येतात आनी तितले क्लास करून मागीर ते खंय मैसुराक बेंगलोरा फाटी येताले तशें तांच्या हाका येताले युनिवर्सिटीक येताले ते मेळनातले तशें देखून मग अशें न्हू देणें कोणें दिल्लें ते सोम्यान दिल्लें देव पळयतात म्हाका दिल्लें पळयतात देणें दिल्लें देखून हें म्हजें हांव कावन्सिलींग आतां म्हण म्हाका ते उडास येता ताणें प्रोफेसरान सांगलो तूं बरो कावन्सिलर जाताय म्हणून आनी म्हाका देणें आसा पळयतात दिलां हें पळयतात काम पळयतात दिलां हें देणें म्हजें न्ही म्हणल्यार म्हाका आतां समजून येता. ही समजून कोण दिता पळयतात म्हणून देखून कितले लोक आयलो जाल्यार हांव देदेस्पर जायना देदेस्पर म्हज्या बळान हांव इतलें सदां केलें हांव मरोंक म्हणून म्हज्या तोंडांत आज मुसरी येवना कितें पळयतात म्हाजें काम पळयतात म्हाका चलयता म्हणलें. देखून थोडे म्हणटात हें जायना हांव सोडटां म्हजेर न्ही जायना म्हाका जावचें हेचें न्ही म्हजें कुटाम म्हाका पळोवंक जायना कोणी पळय तुमी करा म्हाका जायना हांव खंय चलतें रावतां म्हळ्यार हें कालें दाखयता पळयतात तुजेर काम करता म्हणलें तुजें तें मतीन ना तुज्या मतीन तुज्या काळजान काल्या म्हळ्यार हांवें म्हज्या बळान हांवें करचें म्हणून म्हज्या बळान करचें म्हणून हांव राजिनामे दिता हांव ह्या कंपनीन काम करना आनी एका कंपनी येता म्हळ्यार तूं कित्याक म्हाका जायना काम करूंक कित्याक म्हळ्यार तूं तुज्या बळान करताय म्हूण तूं दाखयताय तुज्या बळान करता म्हूण दाखयताय पळयतात करता म्हणून तूं दाखयनाय. देखून आमकां कळटा उलान्यान कळटा तुजें तें पळयतात म्हूण करता म्हूण तुजी चिंतापगी या तुवें करचें काम करचें म्हणलें चिंताप म्हणलें तुका कळटा. हर एक काम तूं पळयतात केलो जाल्यार पळयतात म्हूण तुका सोडिना पळयतात म्हूण तुका तुज्या कश्टांच्या कालार तुका जाय जाताना तुवें उलो मारतना तुजें तें पळयतात म्हूण तुका आशेल्लें दिता तो कित्याक ताचें काम तुवें करता म्हूण तुका दाळ तुज्या मतीन आनी मनान खलें काम करताय जाल्यार तुवें पळयतात म्हजें काम म्हणलें चिंताचें म्हजें न्ही हें ताचें न्ही हें पळयतात म्हजें. खंयच्या कंपनीन तूं गेलोय जाल्यार हें पळयतात म्हजें काम आज हांवें करचें काम पळयतात म्हज्या बळान हांव करता म्हज्या बळान न्ही कोणाचें बळ घे म्हणलें हांगा. जर तर म्हाका जायना हें काम म्हजें न्ही हांवें कित्याक करचें हें म्हजें काम जायना म्हजें न्ही ती कर म्हळ्यार तेदा सांगता तुज्या बळान तूं करताय म्हूण. देखून आमचें तें कळा जें म्हज्या बळान करता गे पळयतात म्हज्या बळान गे म्हूण. आतां तूं मस्त आसात मस्त जाण आसात आमचे मदें
पळय सभेंदारी आमी करते क्रिस्तांवांमध्ये मस्त जाणात थोडे म्हणटात पळय ह्या पवित्रात्म्याच्या बळान मात्र हांव करता स्वाय म्हज्या मळांनी त्या पवित्रात्म्याच्या बळान मात्र म्हणजे कितले आवय आसात इतल्या जाणां रांदून घालचे मलगड्यांक पळयचे सकाळी संजेर मसोर टायमा थंयचे आतां भुरगीं गेलीं आतां नवरो ऑफिसाक गेलो आतां मलगड्यांक वखा दिवन तांकां न्हणोवन तांचें काम केलें दनपारांचें जेवण जायचें पूत जेवणाक येता आनी सूण जेवणाक येता न्हवरो घरकार जेवणाक येता टायमार जायचें परतून म्हाका ऑफिस वचोंक हें साध्य गी म्हाका करूंक जर तर ती म्हणा जाल्यार हें म्हज्या बळान न्ही पवित्रात्म्याच्या बळान करता पवित्रात्म्याच्या बळान म्हज्या बळान न्ही पवित्रात्म्याच्या बळान म्हणा जाल्यार ती ग्रेट ती पवित्रात्म्याच्या बळान करता आमच्या तोंडान तावन कळटा येता उतरां आनी म्हाका जायना म्हाका पुरासान म्हणल्यार तुज्या बळान करताय म्हणलें लेख हें कळटा तुज्या उतरांनी कळटा कोणाच्या बळान तूं करताय म्हणलें एक कोणाच्या बळान तुज्या बळान गी पवित्रात्म्याच्या बळान गी करताय गी म्हणलें तुज्या उतरांनी कळोवन येता हें गरजेचें हें मस्त गरजेचें हें आमच्या भुरग्यांक आमी ल्हानपणांत हांव शिकयचें तुज्या बळान शिकना रे पुता तूं पवित्रात्म्याच्या बळान तूं 100 काडटाय रे इतले बरे मार्क काडले ते पवित्रात्म्याच्या बळान म्हूण ल्हान भुरग्यांक ल्हानपणीन ते शिकयचें तूं पवित्रात्म्याच्या बळान शिकताय म्हणून तुज्या बळान म्हाका जायना हें शिकोवंक म्हळ्यार तुज्या बळान म्हूण जालें पवित्रात्म्याच्या बळान एक तें जालें दुसरें कालें म्हळ्यार आनी कालें म्हळ्यार हें शीत वचून पेज जालां ही कॅन्सर पुरो पोटांत आनी पुरो सगळें वचून शीत वचून पेज जालां आनी खंय गूण जावचें शीत वचून पेज जालां वय रीण दिवन आनी पुरो पडला इतल्या जाणांक रीण दिलां आनी पुरो कंपनी बुडल्या ही शीत वचून पेज जालां आनी कोण उखलता ह्या स्थितींत म्हाका उखलतालो कोण ना म्हूण पूण तांतले एक भयण गी एक भाव गी एक भुरगें गी कोणी म्हणटा ना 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 पवित्रात्मो आमचें थंय आजार आसा पवित्रात्म्या मागया तो आमकां वाट दाखयतलो जैताची वाट दाखयतलो हाळे तुजें थंय पवित्रात्मो रास करता शीत वचून पेज जालां म्हणून जायना म्हळ्यार आनी जावचें न्हय म्हळ्यार तें तुजें थंय तुज्या बळान चलयताय पवित्रात्म्याच्या न्ही देखून आमी जर तर तुज्या बळान आमच्या बळान करता जाल्यार मस्त जावन देस्पर जावन येतात हांगा कावन्सिलिंगाक ते तांच्या बळाचेर बार घाल्ले पवित्रात्म्याच्या बळार बार घाल्यार ते देस्पर जायनात ते कांगाल जायनात हें कांगाल जावचें काय जाल्यार म्हज्या बळाचेर बार घाल्ल्या वेळार म्हज्या सत्तेचेर म्हज्या प्लॅनाचेर बार घाल्ल्या वेळार पवित्रात्मो आसा म्हूण ताचेर बार घाल्यार कोणी देदेस्पर जायनात कितलें काम पोर एकल्या भुरग्या कामान काडलें तें म्हणटा भुरगें म्हणटा म्हजें काम गेलां तें हुशार म्हण ताका इतले एवॉर्ड्स मेळ्ळ्यात आनी मस्त जाणांक कामांतलें काडलें आनी पोर ताकाय काडलां कामांतलें काडलां आनी कामांतलें काडल्या उपरांत म्हाकाच्यान ते म्हणटा काय म्हणटा पवित्रात्म्यान म्हाका तें काम दिलें मागोवन आतां पवित्रात्मो म्हाका खंय एकडे आनी एकडे व्हरतलो म्हाका फॉरेन येवची आशा ताणें म्हज्या काळजान गेल्या काय म्हाका फॉरेन येवचे चान्स आसा कोण ना म्हाका लंडन वचचें म्हणून मस्त आशा मस्त वळखीचें आहा थंय म्हाका थंय जातलें म्हणून एक आवय आनी बापूय तो दोळे जांबडे जाले चेडूं सोदतात पळय बऱ्या कामार आसले भुरगे सगळ्यांची कामां गेल्यान मस्त जाणांक काडल्या उपरांत ताका कामांतल्यान काडलां ताका काडलां आतां कोणी म्हळ्यार थोड्या जाणांक मात्र दवरलां थोड्या जाणां उण्णे एक दोन दवरल्यात 5% कोणाक दवरल्यात खंय कंपनींत तशें देखून त्या डिपार्टमेंटान त्या भुरग्यांक काम करच्या डिपार्टमेंटान ते आतां चलना खंय ते आतां कोरोना येयल्या उपरांत ताका तांच्या त्या डिपार्टमेंटा व्हॅल्यू ना खंय देखून पुरा काडलां निमाणें हें एकलें आसलें ताकाय काडून सोडलां ताका एकल्या दवरलें 1 म्हयनो आतां ताकाय रावताय गी येताय गी म्हूण काल दिसार लेटर आयलां रावचें गी आतां कालें करचें गी म्हणून पळोवन तशें म्हणून देखून म्हाका आतां प्रे जेन्ना टू लेट जालें आनी जावचें काम न्ही हें म्हणटाना तेन्ना तूं तुजेर बार घालताय जावचें काम न्ही टू लेट मस्त थोडो जालो शीत वचून फेस जाला म्हण तूं म्हणशी जाल्यार पिडेच्या विशयांत या दुडवा विशयांत या रिणा विशयांत या खंयच्या विशयांत तूं शीत वचून फेस जालो टू लेट आनी जावचेची गजाल न्ही म्हळ्यार टू लेट म्हळ्यार आनी जायना म्हळ्यार तूं तुजेर बार घालताय म्हण तुज्या बळाचेर बार घालताय तूं पवित्रात्म्याच्या बळाचेर बार घालताय जाल्यार बार घालताय पवित्रात्म्याच्या बळाचेर पातयेताय जाल्यार तुजी चिन्नां दुसरीन तुजें उलाणें दुसऱ्यांत धैर्यान आसताय तूं कांगाल जायनाय तूं देदेस्पर जायनाय हें खंडीत वय सगळें मोगाचें तर आमी कोणाचेर बार घालचें हें कथार आयकतना चड म्हजेर बार घालून कांगाल जावच्या बदलाक म्हजेर बार घालून देदेस्पर जावच्या बदलाक पवित्रात्म्याचेर सरस्पराचेर बार घालून आमी संतोशान आनंदान बळान मुखार वचूंक हें कथार आयकतना आमकां प्रेरपण मेळोवन दी.
जागय म्हाका मगच्यानो हे कोरोना व्हायरसाच्या प्रॉब्लेमांतावन घरात बोर जाता म्हणून व्हॉट्सॲपार मस्त चित्रांनी घालतात बोर जाता म्हणून
आनी भुरग्यांक शिकोवन बोर जाता म्हणटात भुरगीं शिकचे बोर जाता म्हाका जायना बोर जाता म्हाका शिकोवंक नाका म्हणून आनी थोडे फावटी मामा तूं केल्लेंत पोळे इडली तेंत करताय बोर जाता केल्लेंत नुस्तें करताय बोर जाता म्हण केल्लेंत काम करताय बोर जाता म्हण बोर जाता म्हाका बोर जाता म्हण हें बोर हें सदां थोडे फावटी सदांय तेंत करताय तूं सदांचें जावन गेलां सदांय कळ्ळें आमकां नवें सावना सदांचेंत नवें सावना म्हणून आमकां भोगताना पळयत आत्म्याचेर आमी बारगल्या ताचेर पळयत आत्मो नवीकरण करता नवें सांवाडटा हे पळयत आत्म्या संवसाराचें रूप तूं नवें कर म्हूण आमी म्हणटा हे पळयत आत्म्या बोर जाल्लीं आमचीं काळजां सदांचें म्हणून तें दिसपडटें तेंत केल्लें म्हणचें बोर जावचें आमच्या काळजांतल्या मनांतल्यान तो काडटा हर एकी नवें दिसता हर एपटीन ती चटणी आनी ती इडली बरशितना नवीत रूच येता ती चटणी जावन पुरो हर एपटीन खाताना ती नवीत रूच दिता ती च्या आमी पिवची ती नवीत दिसता नवीत जाता नवीत टेस्ट जाता आम तेंत जेवण नवेंत जाता तिंत आमचें कुटाम पुरो नवें सावन जाता मोग भरता घरांतूच उल्हास भोगता भायरेच्या बदला घरांतूच आमकां उल्हास आनी परत घरांत भरता पळयत आत्म्याचेर बार घालतना बाबय बाप आमकां आमच्या सांगात आसा तो आमकां गायड करता पळयत आमच्या बापान आमकां पळयत दिला तो आमकां आशिर्वादान भरता बेसावांनी भरता पळयत आमकां गायड करता कसो संतोष मेळचो खंय आनंद आसा खंय जैत आसा खंय विक्ट्री आसा जया जया जयानी नागे म्हूण सांगता पळय आमकां तो जैताच्या वाटे व्हरता देखून थंय जैताच्या वाटेर आमकां संतोश जाता हें कंथार आयकतना पळयत आत्म्याचेर बार घालया आनी संतोशाच्या हें बोर जायनासतना नवें साव हाडूंक ताच्या लागीं मागया सदांच आमचें थंय नवें साव नवें न्यूनेस ऑफ लायफ फुलनेस ऑफ लायफ जॉयफूल लायफ संतोश आमचें थंय हाडून दी म्हणून मागया
मगच्या न्हू पळयतात आमकां देणी दिल्यांत म्हूण आमी सगळे जाणाव आमकां एक देणी ताणें दिल्यांत. एकल्याक गावचें देणें, वय एकल्याक नाचचें डान्साचें देणें, एकल्याक शिकचें देणें, एकल्याक मॅथ्स आनी सायन्स शिकचें, थोड्यांक सोशल स्टडीज, इकॉनॉमिक्स, अशीं नाना तरेची, थोड्यांक सायकोलॉजी आनी कावन्सिलींग, थोड्यांक मेडिकल, थोड्यांक इंजिनियरींग, थोड्यांक दोक्तर जावचें देणें, गूण करचें देणें, नाना तरेचें नर्स जावचें देणें, टिचर जावचें देणें, वय तशें नाना तरेचें देणें दिल्यां. थोड्यांक ऑर्गान खेळचें आनी म्युजीक कंपोज करचें, आनी थोड्यांक फिल्म करची, संवचें, थोड्यांक उलोवचें देणें, अशें नाना तरेचीं देणीं दिल्यां. थोड्या एक्टिंगाचें देणें, वय ताणें एक्टिंग केल्यार तो एक्टिंग करना जस्ट हातू घालता म्हणटा तो सद्या एक्टिंग करूं वचना, पूण आमकां तो बरो एक्टिंग करता म्हणलें बघता. अशीं नाना तरेचीं देणी पळयतात दिल्यांत आमकां देणी दिल्यांत मगाच्या न्हू. या पूण ही थोडी फावटी देणी वापरूंक म्हाका आतां उणी प्राय आतां आमकां सिंगिंगाचें देणें दिलां मगाच्या न्हू, नाजाल्यार आमकां एक वाचचें देणें दिलां, नाजाल्यार आमकां बुकेलपण काडूचें देणें दिलां. आनी ती देणी दिताना मगाच्या न्हू देणी दिताना आमकां बघता गी म्हाका प्रायज ना, आतां म्हाका एक्सपिरियन्स ना, इल्लेशें हांवें प्रायज जाल्ले उपरांत हांवें करचें म्हणून आसा गी. एका फिरगेजेन खंय उण्या हांवें कितली प्राय म्हणून म्हाका गोतू ना, गुरकार म्हणालो म्हाका असो थंय ह्यो दिवस तरणाटो गुरकार जालो, बस्तोसो तो जालो. हांवें ताका पटलून धरलें, हांव गुरकार म्हणालो. आनी गुरकार मात्र न्ही फादर उपाध्यक्ष म्हणालो तो, उपाध्यक्ष म्हणालो तो. उपाध्यक्ष ल्हान प्रायर देखून उपाध्यक्ष जावंक मातर जायचे गी प्राय बंदायचे की ना. देखून थोडे म्हाका प्राय जावना म्हणून ते प्राय अडकळगी आमकां प्राय अडकळगी ना. पळयतात मो आमचें तें आसा जाल्यार तो सगळी अडकळी काडटा, अडकळी काडचो पळयतात मो सेवा करूंक आनी म्हाका प्रायज जे म्हाताऱ्या प्रायर करता ना. मदर तरणाटी आसतना भायर येवन तिणें शिशुभावना स्टार्ट केल्लें, कोडकारांची सेवा, निर्गात्यांची सेवा सुरू केल्ली. प्राय अडकळ जावन नजो थोडे तरणाटे म्हणटात म्हाका प्राय जावना म्हणून अडकळ आसा सांगता, प्राय अडकळ घालतात. थोडे प्राय वंत म्हाका प्राय चड जाली, आतां म्हजो रिटायर्ड, म्हाका कांय नाका इल्लेशें बसून म्युजीक आयकुचें आनी न्हिदचें उठचें आनी इल्लेशें म्हजेंतल्याक सुशेगाद आसचें, म्हाका प्राय जाली म्हणून. रिटायरमेंट अत्मेक जिणेक रिटायरमेंट ना. मगाच्या न्हू तुका आमकां हे कडेन वचून वय भुरग्यांक उत्तेजन दियेत, दुखल्यांक बुजयत, मागणें करयत, हें करयत आमकां करूंक साध्य तें आसा आमकां इम्प्रा करूंक. देखून सांग पावलो तिमोथीक बरयल्या पयल्या पत्रांत सांगता 6 अध्याय 12 ते 16 आमी वाचले जाल्यार सांगता, तो म्हणटा तुजी प्राय तुका अडकळना, तो म्हळ्यार बापणा प्राय जावना. देखून म्हज्या खिसोड जाणारी आत एफेजाची जर सोलो म्हाका जायना आनी एकलो कोण गी सोलोवन दी, हांव आतां तरणाटो मात 26 जावन तो तरण्या प्राय असो. देखून सांग पावल म्हणटा देवान तुका इसला पळयतात मॅचेर बरगाल, पळयतात मो तुजी अडकळ काडटा, प्राय लेख न्ही, पळयतात मॅचें तें लावणी मुख्या, तुका तें लयलां पळय साबा एफेजाची सोलय म्हणून. आनी तिमोथी सांत तिमोथी जाता आनी केदो बऱ्या तरान तो ती एफेजाची पळयता परजळटा, भावटान उमेदीन भावट परजळच्या बरी करता तो. त्या नमनेर तो चलयता, तिमोथी चलयता चेडवेन तेगेले वय. देखून थोडे म्हणटात प्रायवंत म्हणटात म्हाका प्राय जावना म्हणून. आनी देखून आमी चिंतीचे आमचे प्राय मुख्य न्ही, आय एम टू ओल्ड, आय एम टू यंग, हांव चड ल्हान, हांव चड प्रायवंत, टू ओल्ड म्हूण सांगतात. तेंपरा म्हणूच आमी पळयतात बरोवन आमचें सांगतातलें. आमी मोरासर आमी जेवला म्हणजे मोरासर बसोवन मागणें कर हेरां खातीर मागोवंक करपा दी म्हणून. आतां मोगाच्या न्हू आतां आमकां इल्लीशीं आमी काणूनचें हांगा पयस जावन आयलीं, फोन करून आयलीं, मात पयस बसोन येयलें कावन्सिलींग करचें. आमी कावन्सिलींग रावोन हांगा कावन्सिलींग करता, इल्लें करता. लॉकडावन जाल्यार लोक येतालो, एक येतालो आनी कश्टांची भुरग्यांक तांकां बरें न्हीद पडनाक हें तकली दूख म्हणून सगळ्यांची कावन्सिलींग करून धाडलां आमी थ्रू आवट. वय 6 जाणांक न्ही इल्लीशीं एपॉयंटमेंट काणयल्या मात मागीर गेट घालतले हांव बियान तशें. देखून मोगाच्या न्हू एक आमी कुमें करता खंयची आडकळी येवन जो प्राय गद्य येनी मरता म्हणसर आमी मागणें करूंक. आतां आमकां मागणें करूंक टायम मेळ्ळा तुमच्या खातीर, सगळ्यां खातीर आमी मागता. कामां वचोन जो कोरोना वायरस लागीं येवन जो कोरोना वायरसा जावन आमची मनशां कोणी मरून वचो म्हणून आमी जेजू लागीं मागता, गूण कर म्हूण मागता. नर्सांक आनी डाक्टरांक आनी मेडिकल सिबांदीक कोणाकच कांय जावन तांकां राख रक्षण दी, भद्रते दी, प्रोटेक्ट, कीप देम सेफ म्हणून आमी मागता. आनी आतां ह्या कोरोना वायरसा जावन हजार आनी हजार लोक गांवाक येता, तांकां वाटेर मरण अशें
तांकां वाटेर लोकांनी बिरमतपण खावन जेवण पिवंक दिशें करपा दी म्हणून आनी प्रत्येक जावन आमच्या मुखेल्यांच्या आमच्या राजकीय फुडाऱ्यांच्या काळजांत दया माया बिरमत घाल ह्या दुबळ्या लोकांची बिरमत घाल म्हूण दिंबी घाल आमी मागलां बिरमतेचें देणें दी ह्या राजकीय फुडाऱ्यांक राजकीय लिडरांक तांच्या काळजांत दया घाल दुसऱ्या कडेन काड दया मात्र आसूं दी बिरमत लोकांची बिरमत तांच्या काळजांत घाल म्हणून दोळ्यांनी दुखाडोवन आमी मागलां ह्या लिडरांच्या काळजांत दया बिरमत नासतना मागीर कालें चिन्न आसल्यार जाता पळय तशें हांव सोडिनाका आमी जेजू लागीं मागलां आमी जेजू लागीं मागलां ही खंतार आयकतना आमी पळयत आत्म्याचें देणें ताच्या आमकां ताचें काम करूंक प्राय आडकळना कसलीच आडकळ नासतना दया माया काळजान दिवतलो दया दितलो काळजान दया माया ती फळां घालतलो पळयत आत्मो आमचें तें आसा तो आमकां दया दिता म्हणलें नियाळून ही आमी खंतार आयकया पवित्र आत्मरे इಳಿದು ಬನ್ನಿರಿ ನಿಮ್ಮ ಸ್ಪರ್ಶದಿಂದ ನಮ್ಮನ್ನು ಅಭ್ಯಂಗಿಸಿರಿ ಪವಿತ್ರ ಆತ್ಮರೇ ನಮ್ಮನ್ನು ಅಭ್ಯಂಗಿಸಿರಿ
ಹರಿಸಿರಿ ನಮ್ಮ ಕಾಯಕದಲ್ಲಿ ಸ್ಫೂರ್ತಿಯ ನೀಡಿರಿ ಬಾಳಿಗೆ ಹೊಸ ಚೇತನ ಸದಾ ತುಂಬಿರಿ ಹರ್ಷದ ಹೊನಲನ್ನು ಹರಿಸಿರಿ ಆತ್ಮರೇ ಪೋಷಿಸಿರಿ ಆತ್ಮರೇ ಪೋಷಿಸಿರಿ ಪವಿತ್ರ ಆತ್ಮರೇ ನಮ್ಮ ಆನಂದವೇ ನೀವು ನಮ್ಮ ಆರೋಗ್ಯ ಭಾಗ್ಯವೇ ನೀಡ ಬನ್ನಿ ಶಾಂತಿ ಸಮಾಧಾನ ನೊಂದ ಈ ಬಾಳಿಗೆ ಸದಾ ಸಾಂತ್ವನ ಸದಾ ಸಾಂತ್ವನ ಕರುಣಿಸು ಹೊಸ ಸೃಷ್ಟಿ ನಾವಾಗಲು ಸತ್ಕಾರ್ಯದಿ ಸದಾ ನಿರತರಾಗಲು ನೀವಿತ್ತ ವರಗಳ ನಾವು ಹಂಚಲು ನಿಮ್ಮ ಸ್ಪರ್ಶದಿಂದ ಅಭ್ಯಂಗಿಸಿ ಆತ್ಮರೇ ಅಭ್ಯಂಗಿಸಿರಿ ಆತ್ಮರೇ ಅಭ್ಯಂಗಿಸಿರಿ ಪವಿತ್ರ ಆತ್ಮರೇ ನಮ್ಮ ಆನಂದವೇ ನೀವು ನಮ್ಮ ಆರೋಗ್ಯ ಭಾಗ್ಯವೇ ನೀಡ ಬನ್ನಿ ಶಾಂತಿ ಸಮಾಧಾನ ನೊಂದ ಈ ಬಾಳಿಗೆ ಸದಾ ಸಾಂತ್ವನ ಸದಾ ಸಾಂತ್ವನ म्हणजे आमकां उणें पण बघता उणें पण गोता म्हाका ट्रेनींग ना हांव ट्रेनींग आलो जाल्यार हांव सेवा करता आलो MSW केल्लें जाल्यार हांव सेवा करता आलो तशें ट्रेनींग ना म्हाका म्हाका यंत्रा मॅनेज करूंक जायना म्हाका ट्रेनींग ना वय हांव पदां कंतार म्हणूंक म्हाका ताळो आसा बरी चार कंतार म्हणून म्हळ्यार ना म्हाका ट्रेनींग ना हांव क्लासिकल म्युजीक शिकोना पियानो शिकोना गिटार शिकोना आनी यंत्रा गरज ना ट्रेनींग ना उणेंपण दाखोवनूच आमी ताळो आसा जाल्यार देवान आमकां मतीन टायमिंगाचें सेन्स दिला हे चार कंतारान तूं हात हालोवन म्हणटाना तुजें फुडें जें भक्तीन तुवें भक्ती भावान म्हळ्यार तुजो टायमींग तुजें सकडी जाय जाल्ली तुका शिकाप जाणवाय पळयत आत्मो एका गड्या खिणा भितर तुका दिता वय आनी मोगाच्या न्हू आनी आमकां हांव क्वॉलिफायड न्ही अनक्वॉलिफायड तरबेती ना म्हाका हांव खंय ट्रेनींग जावना म्हणून आनी परत म्हणटा हांव ताका लागून आमी सेवा करूंक फाटीं सरता हांव MSW केल्लो जाल्यार कितली सेवा करता आलो कितले मॅनेज करता आलो MSW तें परत म्हणूंक ना आडकळे आमी हाडून जो ट्रेनिंगाची आनी अनक्वॉलिफायड म्हणून तें परत हाडून जो देखून मोगाच्या न्हू वय पय सभा चलोवंक आमकां ताणें पय सभा बांदून हाडूंक तर पय तातम्यान देणी दिल्यान पळयतोच म्हणटा आमचें ट्रेनींग तो आमच्या काळजांत हाल्या पुरो ताचेर भार घाल्या पुरो तो चलयता आनी आमकां अत्मीक देणी दितना फुल्ली डेव्हलप्ड लता मंगेशकर एक जल्मातानंत ती सिंगर जावन येवना देवान तिका ताळो मात्र दिल्लो तो तिणें ती म्हणटा ती कितें म्हणटा काले म्हूण सांगल्यार तिणें सगळ्या जिणेंत तिणें कश्ट आयल्यात थोडे फावटी ताच्या गुरून सांगल्या पळय करून उदका भितर ती टँकी भितर अशें नाका धरून बसतली दंब खाळ भरच्या खातीर कंतार म्हणटा तें वारें धरून काडचें पप्सान वय उदका भितर ती बसतली इतले मिनट हांव बस म्हणून ताणें सांगता म्हणसरी उदका भितर ती बसतली तशें म्हणटा ट्रेनींग करती व्हडली सिंगर वय ती तशें मस्त ट्रेनींग तेजें तो थाळो आमची ग्रेट गावपीन म्हणटात कोंकणीचे कोंकणीची तिची खंतार आमी आयकता कोंकणीची लता मंगेशकर म्हणटा आमी मंगळूरची लता मंगेशकर कोंकणी लता मंगेशकर म्हणटा आय वी डी सोजा बाय तिका कोंकणीचे लता मंगेशकर म्हणटा तिचो ताळो तिचे बरी लता मंगेशकर बरी
तसोच आसा. तिका आपूण कोणी वयर हाडून कोणी हिंदी फिल्मां केल्लें जाल्यार त्या वेळार आतां ती व्हडली सिंगर जाती आली, बरो ताळो तिचो वय. आनी आमच्या आतां तिचे कंथारां तुमी आयकाय, अपूर्बायन ती सिंग करता. ती म्हणटाली की ल्हानपणांत हांव तिणें ट्रेनींग केलां, ल्हानपणांत हांव कंथारां म्हणचे सगळो दीस कंथारां म्हणचे देखून उणेपण आसा म्हणजे तें ना हें ना उणेपण पळयतात मला लागीं दाखोवन जो पळयतात आमचे ग्रेस्तकाय, पळयतात आमचें बळ. देखून उणेपण कोण ना की ना ती सेवा करूं मात तेजा कडेन कांय नातली. एक पदराबा मी रेतीर दिवंक गेल्या गटार तो पदराबान एनावन्स केलें तांची नवी इगर्ज बांदूंक आमकां मागणें कर म्हणलें. आनी आमी सदां तो आमकां सदां हांवें फोन फादर मागा फादर म्हूण सांगतालो. मागीर ताची इगर्ज नवी बांदून ताणें इनॉग्रेशन जाताना आमकां वचोंक जावना ताय दीस, कित्याक आमकां वचोंक जावनातलें ताच्या इनॉग्रेशना दीस. मागीर ताणें रेतीर दवरली नव्या इगर्जीन, ताका रेतीर जायचें लोकांक सांगता म्हणून. आनी आमी तेजें म्हणलें आमी जायना म्हणल्यार तो आयकोना, तुमच्या दिसा पसून तुमकां केदार जाता तो राखता हांव म्हणून. मागीर ताणें आपयल्याक आमी गेले, हांव तितल्या उमेदीन पदराब आपयता न्ही म्हणून. वय कोडयारचो पदराब गटार ते फिरगतीन वावर दिता, गवळीक वावर दिवन आसा. मागीर आमी थंय गेल्या आनी पदराबान सांगलें पळय आमच्या पदराबाणी पोरू हांगा येवन मागिल्लें, हांव येताना इगर्ज उबी जाल्या आनी हांव कांय काम सुरू करतना 5,000 इगर्जीच्या अकावंटान 5,000 आले म्हण. येदोडली इगर्ज बांदल्या मोगाच्या इतल्या जाणां बांदून मजबूत सोबीत करून बांदल्या, भारी सोबीत आसा. तशें देखून ते गोपुराज आनी तांणी घाल्यात तो बरो आर्किटेक्ट म्हूण दिसता कोण बरो गोपुरा आनी बरी दिसता इगर्ज तितली बांदल्या. मग कशी म्हणून ताणें थंय हांगा वचून कोडयाळ येवन आनी परत वचून ताणें येवन विचारतना लोकांनी ताका कुमक दिली. हाळे 5,000 आसले इगर्जीच्या अकावंटान, त्यो दवडली इगर्ज बांदल्या ताणें 3 करोडांची 4 करोडांची इगर्ज बांदल्या, तितली सोबीत इगर्ज बांदल्या. देखून आमकां थालेंत दिताना सगळ्यांक रेडी करून आसा म्हणचे ना, कोणाक जल्माताना तूं पुरो टॅलंट नात. पूण तें टॅलंट काळजान घालता तें आमी डेवलप करचें, फुल्ली डेवलप आमी करचें. आमी जल्माताना फुल्ली डेवलप कांय ना. न्हिदचें उठोवन खंय जाल्यार उठोवन कंथारां म्हणूंक, खंय जाल्यार उठोवन वाचूंक आनी खंय जाल्यार उठोवन डान्स करूंक ना. आमी तरबेतीक आमचें प्रयत्न आमी करचे. देवान देणें दिलां म्हणल्यार गुर्त करचें. म्हाका एक देणें दिलां, एक तुका दुसऱ्यांत वेगळ्यांत दिलां म्हणटा पळय पुस्तक. देवाचे उतार सांगता तुका ही वेगवेगळी दिल्यान ताणें. इगर मात कडांनी एकूच आसात इगर मात बांदून हाडूंक जायना. देखून कुडीचे सांदे एक हात जायचे आनी एक हात जायचे, 2 पाय जायचे, 2 दोळे जायचे, इंगड सगळे दोळ्यात कुडी रावल्या कांय प्रेजे नागनात. तशें विंगड विश्व आसल्या बरी आमकां विंगड देणे दिल्यान खरी एकल्यार आमी सोदून काडचें. म्हाका कळ्ळें देणें दिलां थोड्यांक रांदचें देणें, थोड्यांक सगळें करचें देणें. कळ्ळें आप पडटना भाजी हाडून परत जाता. परे काय घरा आमकां भाजी हाडून दिली थंय ताजी मिसत म्हणटा म्हज्या न्हवऱ्यान दाव्या हातान उडयल्यार भाजी किरलाता म्हूण. आनी खोली रूस भाजी ती वय तशें. देखून मोगाचें थोड्यांक रांदचें, थोडें सगळें करचें. आमी विश्वासान मुखार येजय, देवाचेर भार घाल, देवाचेर पातये जाय आनी तो आमचे दोरी काम करता. ताचें काम तो सगळेचें काम ताचें सगळें दिवचें, ताच्या भुरग्यांक खाण दिवचें, तो आमच्या मुखांत करयता. वय तशें टेलर जावंक पुरो, टेलर बरें वस्तूर आमी घालचें म्हणून देवाची आशा. त्या टेलरा मुखांत आमचें बरें वस्तू लोब आनी परत शिवंक तो कृपा दिता. ब्लावज शिवंक, चुडीदार शिवंक, पॅन्ट शर्ट शिवंक तो त्या टेलरा दिला. टेलरान ट्रेनींग हाणायचें, थोड्यांनी BSc करचें आनी थोडे धाकटेर आपण तो इल्लेशे वेळान गूण करतात, जाल्यार तो पिडा सांगतात. देखून ताणें ट्रेनींग हाणयलां, बरें शिकलात ते. तशें शिकून मुखार येचे. पळय आमी मोगाचें आमची देणी आमी कित्याक वापरिना म्हणल्यार आमी आज देवान ताचे आमकां ताणें विश्वासान भरून आमकां मुखार येवंक आमी आमचे जोरीन काम करता. निदान आमी शिकता ती वापरूंक देवान दिल्ली देणी आनी ती परिणामकारी जातात आमचे थंय आशिल्ली देणी. थोडे खोल फिटर काराचे पिठो आसल्यार घडसून कार समान करून दितात. थोडे इंजिनां मोटार रिपेरी करचे, खोल हुशार आसात. थोडे पेंटींग कांय अशे गिरे घालतात. पळोवंक कितले सोबीत. पापा जुवां पावला कोणे घेतल्या अशे गेरे घालून केल्यात. पळयतलें पावना कितले सोबीत ताणें केलां म्हणून खाली गेरे घालून अशें. देखून मोगाचें आमकां दिल्यात तो ताची बेसांव दिता आनी आमकां संतोश दिता आनी वेळा काळार ताची बेसांवांनी आमकां संतोशान तो भरता. देखून म्हाका कित्याक ती देणी दिल्यान हांव कित्याक वापरिना म्हणलें सवाल विचारया. कित्याक वापरिना आनी हांवें कशें मुखार वापरीचें म्हणून. म्हाका 40 वर्सां जावं पुरो, कांय भिवचें नाका. 40 वर्सां बेल कांय भिवचें नाका. आमी मुखार या. एकलो राई एक कोण्ण दोळ खेळनातलो एक गेम सोदून काड म्हूण सांगता ताच्या व्हडल्या बुदवंत मनशा कडेन. ताच्या राजान कोण बुदवंत की म्हणून एकलो बुदवंत प्रोफेसर आसा म्हणटालो
आणि तो येता मुखार पंडिता मुखारान बसयतात राय म्हणटा हे गेम सोदून काड म्हणून तो म्हणटा चेस म्हणून तो कोलो गेम म्हणून ताका बारी खुशी जाता तो चेस खेळचो गेम नोत गेम तो न्हू बेजार येना खंत बेजार पुरा पयस करता त्या चेस गेमांत म्हणून मागीर तो सांगता राय तुका काल जाय इसार म्हणून म्हाका तो म्हणटा ना इसार तो दिता त्या दाळ तो म्हणटा एक तांदळाचो एक तांदळाचो कण ह्या पयल्या चौकात दवर तांत 64 चौक आसात 64 आणि एक दुसऱ्याचेर एक आसलो 2 दवर म्हणून तसो डबल दवर हांगा म्हणून तिसऱ्याचेर असो डबल दवर म्हणजे 2 आसले 4 दवर म्हणून तिसऱ्याचेर 4 आसले 16 म्हणून 16 जाता 64 येताना ताच्या सगळे राजांत आसले सगळे राज ताच्या पांय तळा येता तो राय ताच्या उतार दिल्ल्या वरवीं सगळे राज ताका सोडून दिता काल एक चेस बोर्डांत तितले एक्सपोनेन्शियल म्हणून एक्सपोनेन्शियल ग्रोथ म्हणून मोगाच्या न्हू एका भावाक हांवें सांगलें ताका 40 दवर दुबळो म्हणून ना तुवें काम करचें आनी हप्त्याक तुका मेळ्ळें म्हणलें ते 100 रुपया तुवें बँकांत घालीचें म्हणून 100 रुपया हप्त्याक 100 ताची कंपाउंडींग म्हणटा आमी कंपाउंडींग म्हणून आनी त्या 100 100 कुडचोवन आनी तुका जाता लिले चड घाल म्हणून एक 10 वर्सांनी येवन ताणें म्हजे कडेन सांगलें इतले पयशे म्हज्या बँकांत जमा जाल्यात म्हणून हांवें 100 घालताना म्हज्या बायलेनी 100 घाले म्हणून आनी जाले पळय पयशे जाले पळय आतां हिंग घाल ते येता तो आतां कितले मेळ्ळे उरले पयशे परत बँकांत घालता तो एक पयसो कशी ना बँकांत घालया म्हणली आशा कळ्ळें मगाच्या न्हू बँकांत घालया म्हणली आशा त्यात पयशान तांणी शिकयलें दोगां जाणां नर्सान जालीं पूत प्रोफेसर जालो व्हडलो प्रोफेसर जालो फिजिक्सांत व्हडलो मनीस जालो पळयलें गी तुमी कशीं ती वयर आयलीं पळया तशें देखून मोगाच्या न्हू बापान बेसांव दिलां आमकां उर्जीत करूंक देखून म्हजी देणी हांवें कित्याक वापरूनात देखून आमी थोडे पटेन प्राय जाली म्हाका नाका जायना म्हण सांगता खंयची प्राय 60 वर्सांचेर तूं सुरू कर एका भावाक हांवें सांगिल्लें हांव मिसांच्या ते आसतना एका भाव म्हणून हाळ्या तुका रिटायरमेंट जाला आतां आनी हांव फादर ह्या प्रायर 65 वर्सांचेर हांवें कंथारा म्हणचीं गी म्हूण ना हाळे मिसाक चड ह्या मिसाक येता लोक दुबळो लोक आनी बरें नासो तुका इल्लें वासूंक आनी बरें येता तूं सदां घेवन एक 4 कंथारा म्हूण हांगा मरणाच्या मिसाची हांव तुका प्रवेश गीत खंयचें म्हणाचें मरणाच्या मिसाक काणिकेचें खंयचें म्हणाचें आनी उरलें खंयचें प्रसाद खंयचें म्हणाचें निर्गमन खंयचें म्हणाचें आनी पोंडा कडेन खंयचें म्हणाचें मरणाच्या मिसाचें सदांय म्हणल्यार बरी एक येतात हप्त्यान 2-3 आसतात कोणी कंथारा म्हणूंक ना आलतारीतान आमकां म्हणून एकल्यानंत वन मॅन आर्मी केल्यार बरें जायना तुमी मेळाचें म्हणून जायत फादर म्हणालो तो ओप्पालो तितलेंत आतां तो त्या फिरगेचे नंबर 1 सिंगर पुरा कंथार येतात लग्नाच्या काय ताका आतां दुसरो खेळटा न्हय तो म्युजीक आनी परत इल्लो शिकोवन आनी परत इतलो हुशार जाला सांगचें नाका इतलो हुशार जाला वय तितल्यान देखून म्हाका न्हू प्राय पडना तुमच्या भुरग्यांक सांगा शिकोवंक टायम दिया म्हण्या देखून ना म्हाका फ्रिडम दयचें म्हणटात भुरगीं फ्रिडम म्हणटात फ्रिडम पळयतात म्हण दिवचो देखून अमेरिकाक आमी गेल्या जाल्यार म्हाका न्हू लिबर्टी स्टॅच्यू म्हणून जावची लिबर्टी स्टॅच्यू म्हणून स्वतंत्र आमी हर एकल्याक स्वतंत्र आसाचें म्हणून ती या देगे दर्यांत आसा ह्या दर्या अमेरिकाच्या तिसऱ्या देगेंत थंय एक स्टॅच्यू आसा अशी रावल्या ती हांगा अशी पळोवन लिबर्टी म्हणून अशी रावल्या ती स्टॅच्यू ती इमाज अशी रावल्या लायट काडून दिवो काडून ड्युटी काडून सगळ्यांक स्वतंत्र आसा म्हण दाखोवंक थंय आनी एक आड्याशें वयता कालींग एकलो वयता म्हळ्यार जबाबदारी ह्या दर्याच्या थडीर लिबर्टी स्टॅच्यू ताचो निट्ट गरो जाल्यार ज्या दर्या कितल्यागी महिलां पयस हजारांनी हजार महिलां पयस सान फ्रांसिस्को तितलें निट्ट इशीन जावन न्यूयॉर्क जावन तिशें निट्ट गरो वाडला तांणी आनी तिशीन तांणी दर्या मध्ये आनी एक ते एक ल्हानच्या कुद्र्यार व्हडली स्टॅच्यू दवरली अशी करून तुमी पळयल्या जावन पळोवची कर जबाबदारी स्टॅच्यू ऑफ रेस्पॉन्सिबिलिटी स्टॅच्यू ऑफ लिबर्टी स्टॅच्यू ऑफ रेस्पॉन्सिबिलिटी थोडी भुरगीं येतात रागान बसतात जोयना तिसकाल वचोन ते म्हण हट्ट करता हाडटात म्हजे सरचेन तेन्ना हांव हें सांगता ही काणी सांगता तुमकां ह्या चेस बोर्डाची काणी सांगता आनी परतून तांकां सांगता लिबर्टी तुका स्वतंत्र जाय म्हाका भायर वचोन दिजें म्हाका राती फाटी वचोन दिजें वय राती फाटी येताय न्ही तुजें होमवर्क कर आनी तुका ते आवय बापायन कश्टांनी पयशे गेल्यात 95च्या वयर मार्क आसाचे तुजे तितले काड आनी तूं राती वचूं दिसाक वच भुरगीं समजतात आनी शिकोवन बसतात 95 काडून तयार करतात तुका राती पार्टी थंय हांगा गुल्यार शिकोवन मुखार येवंक जाता इतल्या कश्टांनी पयशे आवय बापाय पळयतात हें अर्थ सांगल्यार केदार तुका स्वतंत्र म्हाका फ्रिडम नांगी तुका रेस्पॉन्सिबिलिटी आसा पास जावनची बरी मार्क काडची
ती जबाबदारी खाणे तुझे वर्क कर, तुझे पुरो वर्कआउट कर, वर्कआउट करून जाल्यार उपरांत मागीर वच काय टायम मागीर वचूंक. भुरग्यांक 95 कट जे जाल्यार राती आनी परत भोंवंक जायना, 3 वरां म्हणसर येवची आनी परत जायना. ती करतात ती आळे तांकां खंय कामां मेळटात, मागीर शीत वचून पेज जाता हांगा येतात कामां सोदून. 35, 40%, 50%, 60% काण ते 90% काडली मस्ता, तांकां मेळाचें तुका मेळाचें काम. तशें जबाबदारी जायची आमकां, जबाबदारी देखून ही जबाबदारी आनी पुरो दिवची ताणें पळयतात मॅन. ताच्या लागीं मागल्या वेळार ती जबाबदारी आमची खयली जबाबदारी म्हणल्यार ताचें प्लॅन जारी करूंक. देखून पळयतात मॅन सांगाता मेळून म्हजी थाल्यांत कित्याक वापारिना म्हणल्यार आमी सोदूं खंयची अडकळी सोदूं काडया. पळयतात मॅन त्याच्या हातान अडकळी दिया, तो आमकां जबाबदारी आनी स्वतंत्रान भरता, आमचे फळांनी तो आमचें जिवीत भरता. आमेन.